गीत घेऊया A29 पेज 15 A29. नमान तुमकां देवाचे कृपेन बोललेल्या जेजू क्रिस्ता सोबे भयणी भावानो, आयज सांब राजाची पवित्र सभा संतोशान भरून तुमकां माये मोगाचो येवकार दिता. आमचो संतोश दुपेट करूंक आमचे मदें भोवमानेस्त एमेरिटस बिशप अल्विन बारेटो हास्त्या स्वभावाचो आनी जेजूच्या मोगाच्या उज्यान पेटलोलो तांकां येवकार. तशेंच आमच्या आदल्या पाद्री विगारांक फादर अल्बिनो मेंडोन्सा आनी फादर लिनो डिसा हांकांय हुनूनीत येवकार. आमी विसरून आसतना आमच्या गांवच्या घरच्यांक, सोयऱ्यांक तशेंच शेजाऱ्यांक ह्या मिसांत माये मोगाचो येवकार. आतां आमची भयण फादर बिशपाक फुलांचो वास दिवन तेंचो येवकार करतली. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. शांती तुमचे सोबे आसूं आणि तुमच्या आत्म्या सोबे आसूं. मोगाल भावा भयणांनो, आयज आमी संतोशान आमच्या आस्कार्या सांब्रासाची परब मनयता. आमचे परबेचो विशय सांब्रासाचे भाशेन तीर बोरवासाची जावया. आमचे गोराबे सांब्रासाचे हातान घालुया आनी ताची मजत मागुया. सांब्रासाचे भाशेन आमचे गोराबे तीर बावाटाचे आनी बोरवासाचे जावंक देवाची कृपा मागुया. तो जावन आसा प्रिस्तांचो आदार आनी ताल्याचो दोतोर. पिडेक सांपडलेल्यांक कुडीचो इलाज आनी पेकोवणी तो मागून घेताय. आयज परवे दिसा आमच्या आस्काऱ्याची मजत मागून
आमा समेस्तांक राख आनी सांबाळ म्हूण ह्या मिसाच्या बलिदानान बापाची कृपा मागुया. म्हज्या मोगाच्या भाव भयणांनो, हे पवित्र गूट फावो ते पोरी समोर मूंग आमची पातकां वळखून घेवया. सोम्या जेजू, आमची कूड तुज्या पवित्र आत्म्याचें मंदीर केला, पूण एक्सरसायज करिनासतना आनी न्हीद पिड्यार करून आमचे कुडीक फावो तो विसव दिनासा आमी आमची भलायकी होगडायला. आमकां बोगोस. जेजू क्रिस्ता, आमी थीर भावार्थान आनी बोरवाश्यान जिवंक फावो तो बोरवासो आमच्या आस्काराचेर साम्राज्याचेर आमी दवरूंक ना. आमी चुकल्याव सायबा, आमकां बोगोस. सोम्या जेजू, ड्रग्स घेवन, सोरो पिवन, सिगरेट ओडून आमी ह्या वस्तूंचे गुलाम जाल्या आनी आमची भलायकी सारकीच होगडायल्या. आमकां बोगोस. सदपदवेदार देव आमची काकूट करूंक आमची पातकां बुकसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. Amen. Moria monacia murcia, sol sari.
Matuya, Sarvespara, Bagyon Blas, Roxasyak, Zotnain Kal, Platon Kotele, तुझी पोरजेची मागणी ऐक अशें ह्या संवसारीक जिवितान शांती फावो कर आनी शासनाचें जिवीत जोडूंक आदार दी हें मागता आमच्या समयार तुज्या पुतार जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे आनी पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेतान राजवट चलयता शासनाच्या शासनांक इजिकेल प्रवक्त्याच्या पुस्तका वेले वाचप 7 दिसां उपरांत सोरेस्पराचें उतर म्हज्या कानार अशें सादलें मनशाच्या पुता हांवें तुका इस्रायलाच्या घराण्यांचो राखणदार नेमला म्हजें उतर तूं आयकयताय तितले फावटी म्हज्या नांवान तांकां शिडकाय तुजेर आतां मरण पावलांच अशें एका खोट्या मनशाक हांव सांगीन आनी तूं ताका शिडकायना जाशी कोटी चाल सोडून जिये म्हूण त्या खोट्या मनशाक तूं सांगिनाय जाशी जाल्यार तो आपल्या खोटेपणांत मरतलो पूण ताज्या मरणाचो हांव तुका जबाबदार करतलो पूण तूं एका खोट्या मनशाक शिडकायशी आनी तरी तो आपल्या खोटेपण आनी खोटी वाट सोडिना जायत जाल्यार तो मरतलो पूण तूं तुजो जीव वाचयतलोय प्रमाणीक मनीस प्रमाणीकपण सोडून खोटेपण करीत आनी हांव ताची परिक्षा करीन तर तो मरतलो तुवें ताका शिडकावंक नाय म्हणटोच ताच्या पातकाक पासत तो मरतलो आनी ताचें प्रमाणीक करण्याचो आनीक उगडास उरचो ना पूण ताच्या मरणाचो हांव तुका जबाबदार करतलो पूण पातक करिना जावन तूं प्रमाणीक मनशाक शिडकायशी आनी तो पातक सोडून दीत जाल्यार तुजे शिडकावणीक लागून तो जीव उरतलो आनी तुवें तुजो जीव वाचयतलोय सोरेस्पराचें उतर आमचो जबाब गायन करून हे पोरी जातलो सगळ्या संवसारान वचात शुभ वर्तमान परगट करात सगळीं म्हणुया सगळ्या संवसारान वचात शुभ वर्तमान परगट करात सोमेस लोकांनो देवाक वाखाणा सर्वय पोरजानो यावेक नावारा जबाब सगळ्या संवसारान वचात शुभ वर्तमान परगट करात ओचोन मोगाची ताची तिरकोशी दयाल देव सासनांक विस्वाशी जबाब सगळ्या संवसारान वचात शुभ वर्तमान परगट करात
बागियोन पावलून रोमकारांक बरयलोले चिठी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, भावार्था वरवीं आमी प्रामाणीकपण जोडलां देखून आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता उदेशी देवा आनी आमचे मदें शांती जाल्या. जेजूकूच लागून आमी आसांव आनी त्या खुरपेच्या बेसार भावार्था वरवीं पावूंक आमकां फावो जाला आनी देवाचे वैभव आमकां मेळटलो म्हूण बोरवासो धरून आमी मुरगोडटा. तितलेंच न्हय, दुमाळ्या मोदेंय आमी मुरगोडटा, कित्याक दुमाळ्या थावन सोंसणिकाय उपजता. सोंसणिकाये वरवीं आमची तपासणी जाता आनी तपासणे वरवीं बोरवासो उत्पन्न जाता म्हूण आमकां ओळख मेळ्ळ्या. बोरवासो आमकां फटयना, कित्याक आमकां दिलोल्या पवित्र आत्म्या उदेशी देवान आमच्या खालसांनी आपलो मोग ओतला. सर्वेस्पराचें उतर. उदकाराक उबी रावया. गरिबांक बरी खबर दिवंक आनी कोयद्यांक सुटका परगटूंक सर्वेस्परान म्हाका धाडला. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. मातेवा परमडे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. त्या म्हणूसर इकराशीस गालिलेयाक जेजून आपणाक मेळूंक नेमलोल्या दोंगरार गेले. ताका पळयना फुडें ते ताच्या पांयां पडले, तरी तांतले थोडे दुबावले. जेजून फुडें सरून म्हणलें, स्वर्गार आनी संवसारार देवान म्हाका सगली पदवी दिल्या. म्हणटोच तुमी वचात. हांवें तुमकां आज्ञा दिल्यात तितल्योय सगळ्या देशांतल्या लोकांक शिकोवन तांकां म्हजें शिस करात आनी बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी तांकां पवित्र स्नान दियात आनी सदां काल ओय संवसार पुर्यान हांव तुमच्या सांगाता आसां. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. उशा मोगाच्या भयणानो भावानो, एकदां एक बिशप तोतोनीच्या भुरग्यां कडेन गेलो. वर्सात तो वयतालो आनी ह्या भुरग्यांक
टिचर आसली ती दोतोर टिचर आसली ती जाण आसली कितें बिशप इसारतलो तें आनी ताणें म्हटलें मेरी बिशपान तो तुका मेरी बिशपान विचारलें देव कितले तूं हात वयर काड आनी दुसऱ्यांक सांगलें तुमी कोण हात वयर काडनाकात फकत मेरी हात वयर काडटले आनी तूं सांग एकूच देव आहा म्हणून आनी मागीर बिशप विचारतलो कितले जण आहात ते जॉन तूं सांग 3 जण म्हणून आनी तूं हात काड दुसरें कोणूच हात काडचें ना एकलोच जबाब दिता कित्याक गडबड नाका एकल्यान जबाब दिवंक जावं आनी तिसरें बिशप कोण ते 3 जण आनी लाविना तूं सांग की बाप पूत आनी पवित्र आत्मा म्हणून अशें टिचरीन तांकां सांगलें आनी मागीर बिशप तुका कोणें रोसला आनी जोसेफ तूं हात वयर काड आनी तूं सांग देवान म्हाका रोसला आनी दीस येयलो बिशप येयलो थिंगा पावलो आनी बिशपान होच प्रस्न घातलो देव कितले आनी मेरीन हात वयर काडलो आनी बिशप म्हटलें ओय प्लीज टेल मी हाव मेनी गॉड्स देर आर आनी म्हटलें एकूच देव आहा आनी मागीर बिशपान म्हटलें कितले जण आहात आनी जॉनीन हात काडलो आनी जॉनीन जबाब दिलो आनी म्हटलें 3 जण आनी मागीर बिशप कोण ते रोखड्यान लाविनान हात वयर काडलो आनी लाविनान जबाब दिलो आनी म्हटलें बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आनी मागीर बिशपान विचारलें तुका कोणें रोसला कोणूच जबाब दिना कोणूच जबाब ना आनी बिशप पोत्तून विचारता तुका कोणें रोसला पूण कोणूच जबाब दिना पोत्तून विचारल्यार तुका कोणें रोसला मागीर एक चेडूं आहलें फाटल्यान तेणें हात वयर काडलो आनी मागीर बिशप म्हणलें ओय सांग कोणें तुका रोसला जाका देवान रोसला तो आयज क्लासीक येवंक ना म्हणून सांगलें मोगळ बाबून न्हू आनी एक दुसऱ्या क्लासीन गेलो भुरगीं आसलीं आनी ती ल्हान भुरगीं आसलीं तेन्ना बिशपान त्या ल्हान भुरग्यांक म्हटलें जे कोण स्वर्गार वचूंक सोदतात तेंच्यांनी सगल्यांनी हात वयर काडचो कोण स्वर्गार वचूंक सोदतात हात वयर काडात सगल्यांनी हात वयर काडलो बिशपान पयलें चेडूं आहलें तें चेडूं आसा सारकें आनी बिशपान पयलें तेणें हात वयर काडूंक ना बिशपाक दिसलें ताणें आयकूंक ना म्हणून सारकें बिशपान ताका पळोवन म्हटलें बाय ताका पळोवन जे कोण स्वर्गार वचूंक सोदतात बाय सगळे जबाब दियात सगळीं भुरगीं आनी तूंय जबाब दी पूण तेणें हात वयर काडूंक ना बिशप अजापलो आनी बिशपान ते चेडूक आपयलें आनी विचारलें बाय तुजें नांव कितें आनी ताणें म्हटलें म्हजें नांव सँड्रा आनी बिशप म्हणलें तूं खंयचें हांव रावता बँड्रा बाय तूं स्वर्गार वचूंक सोदिनाय आनी ताणें म्हटलें ना बिशप अजाप जालो हे चेडूं म्हणटा हांव स्वर्गार वचूंक सोदिना सगळ्यांनी हात वयर काडला पूण ह्या चेडवान हात वयर काडना आनी तें म्हणटा ना आनी मागीर बिशपान ताका विचारलें बाय तूं स्वर्गार कित्याक वचूंक सोदिनाय आनी ताणें म्हटलें कित्याक म्हाज्या मायन सांगलां दोतोरनीची क्लास जाल्या उपरांत डायरेक्ट घरा यो म्हणून आनी खूंय वचनाका म्हणून मगर बाबूय न्हू हांव ल्हान आसतना म्हाज्या मायन शिकयलें दोतोर म्हाका उगडास आहा म्हाज्या मायन घरांत सांगलेलें देवान तुका रोसला देवाचो मोग करूं देवान तुका रोसला देवाचो मोग करूं लोकांची सेवा करूं हांव बिशप जालो पार्टी जालो सेवा करूं आनी मेल्या उपरांत स्वर्गीच्या राजान भितर सरूंक मेल्या उपरांत स्वर्गीच्या राजान भितर सरूंक ती उतरां मायची म्हाज्या काळजान आजुनूय आहा आयज आमी परब करता बागेवन ब्रासाची
हांव इतलें नको जातलो कित्याक तुमचो पात्रो तुमी जायते शर्मा आयकले जातले तेजे बद्दल. पूण हांव 3 वस्तू फुडें हाडटा. 3 वस्तू. एक तेजो भावार्थ, जेजूचे तेजो भावार्थ, गोड भावार्थ, आलो नासलेलो भावार्थ. 2 तो ह्या भावार्था बसत जीव दिवंक तयार जालो. आनी 3 तो कितें भाशेन पात्रोन सगल्या सीख लोकांचो, कित्याक ताणें एका भुरग्याक कांटो लागलेलो आनी सफिकेट जालो मरपाचो आनी ताणें ताका बरो केलो. पात्रोन सीख लोकांचो. आतां पळोवया मोगळ बाबा भावार्थ तेजे नोदर मारया. भावार्थाचे एक भुरगो हॉस्पिटलान आसलो, तरणाटो भुरगो 23 वर्सांचो, 23-24 वर्सांचो, खूब सीक आसलो. एकलोच चेडो. माय पाय ताका खूब जीव घालताले. मांयक पायक जाल्लें तेजें नांव व्हड जाल्लेलें, बरें काम ताका मेवलेलें. एकूच चेडोक म्हणटच सगळें गिरेस्तकाय ताणें ताका आसा आनी ताका बरें नांव जाल्लें. आनी ह्या पासून माय पायक केन्नाच इतलो मोग करी केन्नाच ताका शिकोयनासतना रावन आहली. शीक बाबा शीक बाबा आनी शिकोयताली. एक कोर्स केलो, दुसरो कोर्स केलो, तिसरो कोर्स केलो, अशें जायते सर्टिफिकेट ताणें जोडले. आनी सदांच पयलो येतालो. मायन तांकां शिकयलें, शीक बाबा, ट्युशन घालताली, शीक बाबा, आनी सदां पयलो येतालो. आनी आतां तो हॉस्पिटलान आसलो तेन्ना तो मांयक सांगता, मांय म्हाजे सगळे सर्टिफिकेट फायलीन मातशें उपकार करून हाडशी ते. आनी मांय खुशाल जाली एका हातीन पळोवंक की तो खुशाल जातलो, कितले फर्स्ट येयल्या, कितले एवॉर्ड मेवल्या, कितले एप्रिशिएशन सर्टिफिकेट मेवल्या, ते पळोवन खुशाल जातली म्हणून. आनी हे पासून मांय हाडटा. आनी मागीर तो म्हणटा, मांय म्हाका एक मातीस दिताय, लायटर दिताय. आनी मांय हाडून लायटर दिता. आनी तो सगळेंच काडटा आनी ते सगळ्या सर्टिफिकेटांक उजो लायता. आनी तो मांय कशें म्हणटा, मांय तुवें म्हाका एकूच शिकोवंक ना, जें म्हाका चड आनी चड गरज आसली. आनी कितें तें? मांय म्हणटा, कितें शिकोवंक ना तुवें सांग म्हाका. म्हाका जेजूचो मोग करून शिकोवंक नाय, म्हाका मिसाक वचोन शिकोवंक नाय, म्हाका धर्माचें कांयच शिकोवंक नाय. आयज हांव मोत्ता, हे सर्टिफिकेट घेवन हांव खूंय वयतलो. हे सर्टिफिकेट घेवन कसलो फायदो म्हाज्या जिवितान. आनी मांय आपली चूक मानून घेता आनी रडटा आनी माफी मागता. सगळें दिलेलें, पूण ह्या भुरग्याक आतां स्वर्गार वचोंक कांयच ना. दोतोर सारकें नको, कोमयो ताणें घेवंक नासलो, कांयच नासलें, क्रिस्मस घेवंक नासलो, कांयच नासलें. धर्माचें ताका माती ताका दिवंक नासलें. मांय कसलो फायदो हे सर्टिफिकेट दिवन? आयज तेजो ते सर्टिफिकेट स्वर्गार पावतलो. आनी ह्याच पासून म्हाका मांयचो म्हाजे उगडास जाता पोत्तून. मांय म्हणल्यार म्हाका, बाबा तुजो बाबाड गोड दवर. आमकां सगळ्यांक न्हू, म्हाका तुमचो बाबाड गोड गोड. फाल्यां करीन तुका मारूंक येयलो, जेजूक नाकार नाकार म्हणून मरोंक तयार जा. ही उतरां मांयची आजून म्हाज्या काळजान आहा. आनी ह्या पासून हांव तयार आहा बाबा तुमकां सांगूंक हाजी की कोणी तो म्हाका जेजू पासून मारूंक तयार जाल्यार हांव तयार आहा. हो भावार्थ जे आमच्या मायन शिकयलेलो आजून आमच्या काळजान. आमच्या मायन कितले आमच्या भुरग्यांचे चिंतल्यात. हांगा माय खूब आहात, पांय खूब आहात. कितले भुरग्यांक व्हडलो व्हडलो जावंक, व्हडल्या कामाक, व्हडल्या दुकानां, व्हडल्या घरां, व्हडल्या बेसां घेवन बसल्यान. पूण त्या भुरग्यांक हांवें कितें देवाचें शिकयलां जायत. आयज म्हाका ते मांयचो उगडास आसता. म्हाका ते उतरांचो म्हाका कितली गिरेस्तकाय आहा तेन्ना हांवें केन्ना मांयक विचारूंक ना. गिरेस्तकाय सोडून हांव पाद्री जावंक गेलो त्या मांयच्या उतरां बसत. हो भावार्थ म्हाज्या मांयन दिलेलो. मोगळ बाबा न्हू, हांव एका इगोजेन आसलो आनी ह्या इगोजेन हांव एक दीस शर्मा सांगूंक उबो रावलो. आनी हांवें म्हटलें, लोकांक विचारलें, तुमकां विचारतलो आसलो बट विचारिना. आनी लोकांक हांवें विचारलें, जेजूचो मोग करता ते सगळे हात वयर काडात. हांव तुमकां सांगूना,
तुमकां कळटलें कित्याक सांगूना आनी सगल्यांनी हात वयर काडलो म्हाजें काही संतोशान भरलें खरेंच संतोशान भरलें हांवें म्हणलें जावं म्हाजें शर्माव जायत म्हाजें वागणूक जायत म्हाजें पाद्रीकार कहो सेवा करता ती जायत हांवें तांकां जेजूशी लागीं हाडल्या सगळे जेजूचो मोग करतात आनी मागीर हांवें म्हटलें जे कोण जेजू पासो जीव दिवंक तयार आहात ते हात करा आनी परतून म्हाका आनीक संतोश भोगलो पळोवंक सगळे लोकांनी हात वयर काडलो आमी जीव दिवंक जेजू पासो तयार आहा आनीक खुशाल जालो हांवें म्हटलें म्हाजी उतरां सर्मांची उतरां तेंच्या काळजाक लागलीं जातलीं म्हाजी शिकवण तांकां लागली जातली आनी हो म्हाजो लोक की जेजू पासो जीव दिवंक तयार आहा मागीर तिसरें तांकां सांगलें जेजू नाका तुमी हांगा जीव दिलोलो पूण जेजू पासत धाकटलो सॅक्रिफायस करूंक तुमी तयार वय नात आनी सगळें म्हणलें वय आमी तयार आहा जेजू पासत कितेंय करूं हांवें म्हणलें धाकटुलें सॅक्रिफायस तुमच्या आंगार भांगर आहा तें तुमच्या बोल्सान पयशे आहात ते हाडून आल्तारा दवरात कित्याक गरिबांक दिवया हीच जेजूची खोशी तुमी मेलेले जेजू खोशी ना पूण तुमचे कडेन कितें आहा तें गरिबां पासून हांगा दियात मगर बाबा न्हू जेन्ना हें हांवें सांगलें तेन्ना सगळे बायलांचे भांगारान भरलेले कुयटकारांनी बायलो भांगर भरले सगळ्यांनी तकली खाला घातली कोण फुडें येवंक ना मागीर एका कोणशाक एकलो पिसो आहलो तो फुडें आहलो म्हाजे कडेन जायते बाबडे पयशे मागतालो जेवंक नासलें म्हणून पयशे व्हरतालो हांव नको त्या दिसा कोणें ताका पयशे दिले ताणें हाडून 50 रुपया धरले आनी घडयाळ धरले ते घडयाळ चलता चलना तें नको पूण ताणें धरले मागीर तरणाटो भुरगो येयलो कोयरान आहलो तुमचे भशेन कोयरान आहलो तरणाटो भुरगो तो येयलो आपली सुरपय काडली आनी तेणें आनी थोडे पयशे काडून धरले मागीर हांवें एकलो काजारी दादलो येयलो म्हाका दिसता 3 वा 4 वर्सां जालीं काज जालें ताणें मुदी काडली भांगर काडलें ताणें धरलें आनी थोडे पयशे धरले अशें 8 जाण येयले इगूर बोल्लेली 8 जाण येयले जीव दिवंक तयार आसलीं कितली खुशालकाय म्हाका भोगली पूण आतां धाकटुलें सॅक्रिफायस करूंक लोकांक जायना भांगर दिवंक देवाक गरिबांक पावच्याक देवा पासून आमी कितेंय करूंक म्हणटलेले पूण आमी भांगर आमची गिरेस्तकाय दिवंक तयार ना कसलो मोग हो जेजूचो सगळे मोग करता कसलो मोग जेजूचो म्हाका बाबयन तुमकां दिसता मोग आसलो तांकां जेजूचो तुमकां दिसता ते तयार आसले मरोंक हे धाकटुलें सॅक्रिफायस करून जालें मीस जाल्या उपरांत हांवें तांकां सांगलें बाबा कोणें भांगर आनी कितें पयशे धरले ते परतून घेवन या हांव फकत परिक्षा करतालो घेवन यात आनी थोडे भांगर पासून व्हरोन नासले हांवें जबरदस्ती केले बाबा म्हणलें तुजी बायल ती मुदी दिल्या काजारी बायल मारतली तुका घरा कडेन आनी अशें सगळ्यांच्यान परतून दिलें आनी मागीर म्हाका बाबायन म्हाका दिसता 480 रुपया कितें उरलेले आनी सिस्टरीक आपयलें आनी म्हणलें सिस्टर हें घे आनी गरिबांक वांट मीस जाले उपरांत एक वस्तुरी म्हाका मेळोंक येयली गिरेस्तांची गिरेस्त ना तिका घोव ना ताका भुरगें गिरेस्तकाय खूब हांवें म्हणलें नातालीन हांव रावतालो तूं पयली येतली म्हणून तूं पयली येतली कितें दान हाडूंक पूण तूं येवंक ना ती म्हणून कितें सांगू फादर हांव नोको आसली कितें परतून दितली म्हणून नाल्यार हांव हाडपाची मगर बाबूय न्हू आमी कोत्ता ते फकत लोकांक दोळ्या मुखार देवा पासून आमी कांय करिना देवा पासून कांय करिना पळयात आमच्या भावांक तुमी ओरिसाची खबर जाणात न्हू थोडी वर्सां कितें जालें तें पळयात तांकां ते नेवाळे क्रिस्तांव आनी ते मरोंक तयार जाले जंगलान लिपले जंगलान थंडी आहली खूब थंडी आहली ते जंगलान ते रावले थंडीन तांकां सोदून काडून जंगलांचे हाडले बायबल एकटें गेली बायबलाक उजो लायलो एकलो दादलो गेलो आनी बायबलाचेर निल्लो म्हाका
उशान पेटोयात पूण बायबलाक पेटोवंक हांव दिवचो ना. हो बावार्थ हो जावन आसा बावार्थ. आनी एक बाय आमकां येवन सांगता बिस्मांक येवन सांगलें बॉम्बेन हांव म्हाजे भुरगे आनी म्हाजो घोव तिगूय लिपलेल्या जोंगलान आमकां तिगांय हाडले धरून आनी म्हाज्या घोवाक सांगलें जेजूक नाकार नाजाल्यार तुका कातरून उडयता हांव. आनी ताणें म्हटलें ना हांव जेजूक केन्नाच नाकारचो ना. हांव जेजूक केन्नाच नाकारचो ना. ताजे पांव कातरलो. पोतून सांग जेजूक नाकार तुका आमी सोडटा. ताणें म्हटलें ना म्हाका जितो मारात पूण हांव जेजूक केन्ना नाकारचो ना. हो जावन असो बाबाड मगर बाबायन ताजो दुसरो पांव कातरलो. ही बायल तेजी स्वता बायल आमकां सांगताली पोतून ती बायल पळयता आपल्या घोवाक कातरतात ते अशें करून तिसरो आनी दोनी हात कातरले आनी उरलेली फकत घोमटी. आनी बायल ती आपल्या भुरग्याक घेवन गेली म्हणटा आपूण गेली कित्याक म्हाज्या भुरग्याक साल्वार करूंक हांव मरोंक तयार आसलें फादर. पूण त्या भुरग्याक म्हाज्या सांबाळूंक जावो. त्या भुरग्याक हो बाबाड हांवें दिवंक जावो. आनी ह्या भुरग्या पासून हांव पोतून जोंगलान लिपलें. थंडेचे दिसांनी थंड कसलें जेवण ना कांय ना उपाशी हो जावन आसा बाबाड. हो ने क्रिस्तांवांचो बाबाड. आमचो बाबाड कितलो ओदी गोट आसूंक फावना. आमचो बाबाड आनी कितलो गोट आसूंक फावना. तुमचो सान ब्रास ह्या बाबाडा पासून न्हूच आपलो बाबाड ताणें सगळ्यांचो बाबाड गोट केलो आनी आपूण फुडें सरलो. आपूण मरोंक तयार जालो जेजू पासून आपलो जीव दिवंक. आनी आयज ह्या पासून आमी ताका भाग्यवन म्हणून पातात. बिशप पासून भिवंक ना. ताका खंय एका केवीन घातलो केव आनी थिंगा जानवरां येतालीं सीख जानवरां येतालीं आनी तो मागणे करून तांकां बरें करतालो. मागीर ताका चितो मारलो. हो बाबाड तेणेन साक्षी जालो. बाबाड तेचो मरोंक तयार आहा. मगर बाबेन न्हू सॅक्रिफीस करूंक आमी तयार रावंक जाय. मरोंक तयार जावंक जाय जेजू कित्याक जेजून आमचे पासून मेला. कसलो फायदो जसो सान इग्नेशियस म्हणटालो सांव फ्रांसीस शावेराक कसलो फायदो सगळे संवसार जोडून सगळे व्हडले मान घेवन आनी तुजो एकूच आत्मो ते इफेक्ट. त्या भुरग्या पासत जो सीख आसलो ताणें म्हणलें कसलो फायदो हे सगळे सर्टिफिकेट म्हाका दिवंक जेन्ना म्हाजो आत्मो स्वर्गात वचूंक पावना. कांयच शिकूंक ना तुमी आवय बापायनी. म्हाजो बाबाड तुमी गोट करूंक ना. फकत तुमकां नांव जाल्ल्या संवसारांत. मगर बाबायन तिसरें ताका म्हणटात सीख लोकांचो पेट्रन आस्कारी. आनी तुमी जाणान की कितलो लोक सीख आहा मगर बाबा. हांव गेलो एका भुरग्याक पळोवंक 14-15 वर्सांचो भुरगो कॅन्सर जाल्लो. हांगा कॅन्सर जाल्लो आनी ते नाकांसून मुना येयलेली दिसताली मुना तेजी सगळी. आनी माय पायन तेका हॉस्पिटलान घातलोच पूण तेंच्यांनी घरा धाडलो कांय करूंक जायना म्हणून. हांगा बुराक करून ताका वारें घेवंक लायताले. ताका मायन पायन सोडले. ताका एका रुमान धरलो आनी एक शेजारी येवन ताका बरयतालो की ते ट्यूबासून ताका जेवण घालतालो. माय पाय पासून आपल्या भुरग्याक सोडला कित्याक तो सीख आहा ते पळोवंक जायना. तुमी जाणा हांगा न्हू स्ट्रीट प्रोविडन्स म्हणून आहा जाणा तुमी न्हू स्ट्रीट प्रोविडन्स डॉनल. कितले लोकांक मेंटली पिड्यार जाल्या मेंटली तांकां ताणें घरां केल्यान. म्हाज्या आदल्या बिस्मान हांव रावलो 14 वर्सां तें बिशपाचें घर हांवें तांकां दिलां सेवा पिडेस ते रस्त्यार मेवतात. आवय बापूय तांकां सोदतात भुरगीं तांकां सोदतात. जाणटे आहात भुरगे आहात कित्याक इलाज आमच्यान करूंक जायना. वचोन हे रस्त्यार मरोन हे रस्त्यार भुरगीं आपल्या आवय बापायक पासून विसरता. आनी तो एकठांय करून तेणें ते ओल्ड बिशप हावजान हांवें तांकां 7 एकर
जागो दिला तांकां काम करूंक टायमपास करूंक तांकां आपले दिसपटो गिरास म्हटल्या भाशेन कितें म्हणटा ते वेजिटेबल लावन तेंचो आपलो दिसपटो गिरास तांकां मेळोवंक मगर बापूय न्हू कितल्या जाणांक हांव म्हणून सीख आहा थोडी सीख आसतात मेंटली कितल्या जाणांनी हांव सदां म्हणटा म्हाका केन्नाच मायचो उगडासयचो ना कित्याक तिणें म्हाका जल्म दिला तिणें म्हाका बरें देखीन कितल्या जाणांनी आवय बापायक सोडला आयज फकत ते सुने बसोन सुनेक मांयक पडना म्हणून हो माय पांयचो मोग आसलो तो पासून तुट्टा मगर बाबीन सीख लोकांक कितेंच भाशेन आमी काळजी घेवंक जाय कितलेच जावं हांव गेलो आनी एक सीख आसलो बायल सांगता सासरो सीख आसलो बायल म्हाका सांगता फादर कितली साखरी करूं देवान तेजो उगडास केल्या पुरो हांवें देवान उगडास केल्या पुरो ते मागताय देवान तेजो उगडास करून ताका बरो करूं म्हणून माग बरो जाय कित्याक म्हाजेन करूंक जाय सीख लोकांची सेवा म्हाजी करूंक जायना तूं म्हाका बाबा न्हू पयलो जावन आसा बाबार्थ हांवें सांगलां बाबार्थान आमी जिवंक जाय आतां तर हांवें होच प्रश्न तुमकां घातलेलो जेजूचो मोग कोत्तात ते हात वयर काडात होच प्रश्न तो तुमकां सांगलेलो जे कोण जेजू पासून मरोंक तयार आहा जाल्यार हात वयर काडात तुमी सगळे काडपाचे आनी जेन्ना हांव म्हणपाचो तुमच्या आंगार कितें भांगर आहा तेन्ना मातशी तुमची तोकली खालयपाची ते पासून आनी विचारूंक नको प्रश्न तुमकां भावार्थ करत जावं हांव सदां चिंता पाद्रींचे आनी माद्रींचे सगळें सोडून गिरेस्तकाय सोडून गोडदास सोडून काजारी जिवीत ह्या आमचे सैमान आहा ते सोडून आपलो स्वताचो पूत म्हाका जावो स्वताचें नांव म्हाजे वयर काडून ते सोडून सॅक्रिफायस करून लोकांची सेवा करूं येता हो जावन आसा बाबार्थ जेजूचे पासून आपलो जीव दिवंक तयार आहात तर मागुया मोगळ बापाय न्हू आमच्या बागेन सान ब्लेझर कडेन कितेंच भाशेन आमचे सीख लोक आहात तांची काकूट करूंक तांकां बरी करूंक आमचो बाबार गोड करूंक आनी जेजू पासत आमी जीव दिवंक पासून तयार जावंक आमेन आतां बाबार्थ चुकून आमी म्हणुया कितले जाण खऱ्या बाबार्थान देवाचें सत मानतात जेजूचें सत मानतात पवित्र आत्म्याचें सत मानतात इग्रोमादेचें सत मानतात तें हांव पळोवंक सोदतां जेन्ना तुमी मोठ्यान वय म्हणटले आनी सत मानता म्हणटा मोठ्या ताळ्यान तेन्ना म्हाका दिसतलें वय खरेंच हे जेजू पासत तयार आहात म्हणून सो आमी उबी रावया आनी सत मानता म्हणुया सत मानता देवाक सोत पदवीदार बापाक स्वर्गार प्रितमी ताचे लाट पुताक Alvar Maritan Zolmolo, Pons Pilata Cal, Tanka Kosusle, Taka Kusan Zullo, Tomelo and Takamikipilo, Tomelia Modern Deolo, Tisese Melanlo, Pudo Jivon Dala, Sorga Zollo, Super Reva Papacha, Ushbiar Morla, Tunya Jivian Melangi Munsubi Kurunga Tolo, Sot Manda Povit Hotmian, Catholic Povisubi. Bogdato Ektar, Patache Boxone, Kuriche Chupon, Sasnache Jivit, Amen. और बाबा आमी जाणा की आमचो देव एकदम बरो एकदम मोगाळ एकदम दयालय दयेन भरलेलो आनी ह्या पासत विश्वासान बाबार्थान आमची मागणी देवाताय घालुया भलायकेन मुणयारपणा वरवीं जेजूचे दोयालेचे मूग जावन पिडेंत आसलोल्यांक आनी कश्टतल्यांक जेजूची पेकोणी फावो जावंक देवा लागीं मागुया जेजूच्या नांवान
सरकार तशेंच सरकारी खात्यांनी सोबेची धार्मीक संस्था चलयता त्या सगळ्या हॉस्पिटलांक डिस्पेन्सरींक तांणी सगळो पातिंबो मान्यताय आनी सुरक्षा फावो करूंक देवा लागीं मागुया. पिडेन सांपडलेली आमची गोरचीं शेजारी सोयरी ह्या कश्टांच्या वेळार आपली नोदर साम्राज्याचेर मारून तांचेर आपलो पेकोवणेचो हात विस्तार म्हूण बापा लागीं मागुया. आमच्या गांवांत गांवा भायर रावतल्या आनी परदेसान वावर कोत्तल्या सगल्या भाव भयणांक बरे भलायकेन सांबाळ आनी ताच्या वावरांचेर आशिर्वाद घाल म्हूण बापा लागीं मागुया. आमच्या फिरगोजेचो वावर फुडें व्हरूंक आमच्या फिरगोजेच्या विगारान आनी जायत्या भाव भयणांनी दुडवांचो आदार वो आपले भाशेन जाता तो सहकार दिला आनी आपलो तेंको आनी वेळ दिला. तांकां साम्राज्याचे मोजतीन बेसांवांनी बोर म्हूण बापा लागीं मागुया. भोव मोगाळ बापा, ही मागणी तुवें आयच्या दिसा आमची मानून घेतल्या म्हणून आमी विस्वास दवरता आनी तूं ते सारकी पावयतलो म्हणून आमकां विस्वास आहा, भावार्थ आहा, बरवासो आहा. कारण ही मागणी आमी कोत्ता त्या तुज्या पुता जेजूचेर नांवी. कुलागर ओदीक रोसाळ जाता. फळां जावन आसा आमचे कोश्ट आनी वावराचीं कुणां. तेच भाशेन तरेतरेचीं फुलां सोबीत दिसता एके बागेंत. आमचें जिवीत जायते फावटी अशें जाता. आमी आमच्या जिवितान दुसऱ्यांक आमचो मोग भावपण आनी तीर भरवशाचें जावंक आमी आमचो भावार्थ ओदीक वाडोवंक ही फुलां आनी फळां आमी बापाक भेटोवया. उंडो आनी सोरो. उंडो आनी सोरो कोश्टी वावराचें फळ आनी थोड्याच वेळान हो उंडो आनी सोरो बदलून आत्मीक काण जावचे पासत ताका ताणें आमचे पासत ओपून दिला. हें तुजें आमकां उत्तम देणें. आमी दुसऱ्या जिविताची भावार्थाची आनी मोगाचे गवाय जावं ह्या उंड्या आनी सोऱ्या बरोबर आमकांच उबारता.
ताना तोयरी वेल्यार गीत घेवया C3 पेज 29 C3. म्हज्या मोगाच्या भयणानो भावानो, हें मुशें तुमचें बलिदान आमच्या सुर्गीच्या बापाक आमच्या देवाक मान तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आपले पयस सुवेच्या आदाराक सोयेस्पोर मानून घेवन. सर्वेस्परा आमी बेटिता ती दानां तुज्या आशिर्वादान पवित्र कर. भाग्यवन ब्लेज आणेन तुज्या मोगाच्या उशान कुडीच्या सगळ्या वडवडांचेर जोयत वेलें. तशेंच तुज्या कृपेच्या आदारान त्याच मोगान आमची काळजां पेटोय म्हूण आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोगा आसूं. आनी तुमच्या आत्म्या सोबत आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांत उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक आमी कितेंच भाशेन दिनवासुया. आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोद पदवेदार आनी सासणाच्या देवा, सुरकाली आनी सर्वताय आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. ब्रास तुज्या भाग्योन रोक्षाक क्रिस्ताच्या पावलांनी चलून आनी आपलें रगत भरून तुज्या नांवाक महिमा हाडली आनी तुजी वर्ती कर्तुबां परगटलीं. हे पोरी तुका गोवाय दिवच्याक असोगतान तूं गोट कोत्ताय आनी अशें क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं तुजें बोल सुपूर्ण एक पावय परजळयताय. देखून सर्गीच्या पदवे सांगाती ह्या संवसारांत थांबून आसतना आमी तुका वाखाणटा आनी तुजे मोहिमे मुखार निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता.
बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुझे देखून तुका दोबा पोरी हे तुजे पवित्र काडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपकोस मरण सुचारली, आपकोशेन तो पराधीन जालो तेन्ना ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन पासून तो मोडलो आनी आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें आपल्या हातांनी कास घेतली, तुका 9व्यान दिन वाचून ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी आंतले पियेयात, ही म्हज्या रोगताची कास, 9व्यान सासणी कोराराचें हें रगत, पातकाचें बोगसोणें मेळशाक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वाडवतलें, हें म्हज्या उगडासा करात. Bavartaso kut porgotuyam. संसाराच्या सोडवणारा तुझ्या कुसानी पूर्ण जीवनपणा पोरवी, तुवें आमची सोडवण केली, आमची देखून सर्वेस्परात सोम्या जेजूच्या मरणाच्या आनी पूर्ण जिवनपणाच्या उगडासाक आमी तुका हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणची कास समोर पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची क्रिस्ताची कुडीन आनी रोगतान वांटो घेतल्या आमकां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी कालतिकायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. लिओ 14 आमचो भाग्योन बापा, लिपनेरी आनी सिमियांव आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या संस्कारांनी घेतलेल्या बरोबर ताका प्रिती मोगांत वाडोवी. तशेंच पुनर्जिवनपणाच्या बरवंशान उतरून गेल्यान त्या सगळ्या आमच्या भाव भयणीचोय उगडास कर आनी तुजे काकलुतीन अंतरलोल्या सोमेस्तांक तुज्या मुखामोडाचो प्रकाश पळोवंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची काकलूत कर म्हूण आमी मागता. अशें भाग्यवंतांक वार मारे देवाचे माये सांगाती, भाग्यवंत जुजे तिचो पोती, भाग्यवंत 2 दुतां आनी सोर काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या सांतां भोगतां बरोबर सासणेच्या जिवितांत आमकां वांटो दी आनी तांच्या सांगाता तुका वाखाणूंक आनी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोद परबेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. Amen.
आमकां दिवया. कित्याक जेजून आमकां आमच्या देवाची आमचे रोसणारे आम धूल माती म्हटले भशेन तरी आपल्या बापाची भुरगीं केल्यान. जेजूक आर्गां दिवन आमच्या स्वर्गीच्या बापाक मोगान उलो करून म्हणुया. वायटांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओत्रेकता. तर आमकां तुज्या उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणले तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. ओय मोगड्या जेजू आमी जावन आसा पातकी. आमी जायते फावटी पातकां करता घडये दिसाचे दिसा आमच्या पातकांचे न्हय बगो तुज्या पवित्र सोबीच्या बावार्थ्याचे दीस घाल आनी तुजे खोशये प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूं तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोबे आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सोबे आसूं. मोगान एकामेकाक आमी शांती दिवया. Agnus Deis, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Deis, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Deis, qui tollis peccata mundi, dona nobis pacem. ही देवाची शेळी हो जावन आसा जेजू उंड्याच्या रुपान. ह्या शेळयेच्या जेवणाक पयल्यान ते आमी सगळीं खरेंच सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे घरा येवंक म्हाका फावना पूण एकूच तोर मात उलोय आनी म्हज्या आत्म्याक भलायकी मेळटली. Dane la tuja rokta
म्हजें काळोख करिनाका ये जेजू म्हज्या दिल्या तुकाच स्तुती म्हाका घे तुज्या काळजान जेजू मोगा म्हज्या ताच्या उज्यान आसून बी म्हाका तुवें नाचयली म्हाका घे तुज्या काळजान जेजू मोगा म्हज्या ताच्या उज्यान आसून बी म्हाका तुवें नाचून बी Prastuja, सर्वेस्परा बागेवन ब्रास तुज्या रोगसाक्षाक तुजे सेवेन विस्वासी आनी कश्टां मरणान जय दिवून तुवें केलोय आनी शेवलेल्या पवित्र गुटां वरवीं तुजी आत्म्याची गोठाय आमकां मेळूं म्हूण आमी मागता त्या तुज्या पुता जेजूचे नांवी. Book of Psalm 104 अशें म्हणटा, म्हज्या आत्म्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. सर्वेस्परा तुज्या देवाक तूं कितलो व्हरतो तेजवून आनी मोहिमेवून भरलेलो. उजवाड प्रकाश फांकयतलो. मोगाचें न्हू हें देवा उतर म्हजें करून तुका सगळ्यांक सांबराज हे गांवचो पात्रून ताचे उणीत परवी. हे गांवान असबीत सुंदर गांव सुमार 463 years वर्सांची आदली इतिहासीक इगर्ज हे दोंगुलेर आसा. हांगा तावन सांबराज दर एका कुटुंबाचेर आनी आमचे गोंयचेरूय आशिर्वाद घालता. असो आशिर्वाद परजोळी जावचो अशी काजतान मागणी. जायते जाणांचे उपकार आठोवंक जाय आसले पूण सगळ्यांचे उपकार आठयले जाल्यार आमी हांगाच उरतलीं. सान्नां सरपाट्यार आमकां रावता म्हणटकूच सगळ्यांक हांव काजतान देव बरें करूं म्हणटा. आमची सगळीं एसोसिएशनां तांकां ओबावडनो इगोज बरें तितली बरी ना तरी आसतना इगोज सारकी करूंक लाखांनी तरी आमी ह्या वेळार पयसो मोडला.
गांवचे तशे भायले भाव भयण आसात तांकांय हांव उदगास करून तांचेर आशिर्वाद मागता. तशीच जावं आमचे MLA जावं पंच सरपंच आसात तांकांय हांव काजंतान दिन वाचता वो आमकां सहकार आनी आदार दितल्यांक. तशें म्हजें दिनवास आमचे नेबरींग सांत इस्तेवानचो लोक म्हजो आदलो पॅरिशनर्स तशें कुरपावाडो पारोड्डा सेरावली उतोड्डा कांदोली पारा हे गांवचो लोक फादर भियेनाका फादर भियेनाका गो ऑन असल्या तांच्या बऱ्या उत्तेजना खातीर तांकांय हांव काजंतान दिन वाचता आनी तांचेरूय सुद्दां आशिर्वाद मागता. तेच बरोबर म्हजो हांव खुशाल जाता येवकार दिवंक आदल्या दोगूय पादिकारांक फादर आल्बिनो आनी फादर लिनन आसा हांकांय येवकार दिवंक आनी आमचे मदें पळोवंक आमी खुशाल. तांचे खातीर एक ताळ्यांची भेट आमी देवाक भेटोवया. तेच बरोबर हांव अदीक खुशाल आनी हांव तयार नासलो पूण बिशप ऑलरेडी वयर पावलो. इज फर्स्ट टायम इन आवर पॅरीश. हांव सजमतालो खंयच्या आनी म्हापशा वते सायडीन खंयचे आहा म्हूण पूण म्हज्या पयलीं हांव तयार रावचे पयलीं तो तयार भलायकी बरी ना पूण आमचे सुरवातेक आयकलां ते भशेन ताचो स्वभाव आसतो आनी ताच्या काळजान मोग पेळ्ळा कोणाचो जेजूचो. एक दिसाक आमी दोगांय डिवायन रिट्रीट सेंटर केरलान हांगासर रेती दिवपाक आसले आनी आय सॉ दीस मॅन इज पावर ते आतार सगळो आनी लोक इतलो लोक बरो आसलो ह्या रितीराक तोय टॉक दिवपाक आसलो आनी हांवें बी हाडलो आनी म्हाका दिसलें ताका आमचे मदें हाडचें कित्याक आमचो पावर मातशें कितें जाला उणें जायत आसा. बट इज ताणें भलायकी बरी ना तरी आसतना द पावर बिशप तूं आनी कोणाक घेवन आनी यो नाताले डोंट वरी आय वील कम अलोन फ्रॉम सिंधुदूर्ग टू हांगासर. आमच्या घरांतले आमकां भायर सर आवय कितलो वेळ जातलो ना. आय सॉ दॅट पावर विदीन हीम आनी आय फील दॅट आय एम प्रावड ऑफ हीम. द पावर ऑफ लव ऑफ गॉड इज प्रिचींग एवरीवेर आनी हे आमचे आमंत्रण स्विकार केल्ल्या खातीर आनी बरें देव बरें करूं. आनीक हांव सजमता एज आहा ताका दुयेंसां आहा सगळे आटें आहा तेजे हाडल्यान दुयेंसां पूण दुयेंसांक पळयना ते आपल्या एजीक पळयना आपलें लिमिटेशन पळयना. फुडें सांगतालो इतलो वावर थंयसर कोत्ता ते एक फ्लॅट आसलें खंय तें फ्लॅट लेगून विकलें कित्याक तो वावर फुडें वचूंक जाय. ते आमी संवसारान कांय हाडलें ना आनी कांय वयता आसतना वचची ना. म्हणटकूच हे ताच्या उत्तेजना खातीर ताच्या बऱ्या उतरा खातीर आनी बट बिशप तुमकां काजंतान देव बरें करूं आनी जे वावरान आनी व्हडल्या ताळीची भेट आमी देवाक दितोया. म्हाका हेज्या व्हडल्यान मोठ्यान जावंक जाल्ल्यो जाता आनी हेज्या व्हडल्या मोठ्या ताळे मारूंक जातात. देव बरें करूं. तशें बाबणो जायतो इगोची भोंवतणी वो वावर चालू आसा इवन राती लेगून आमी नोको कितें करपाचें ते थिंग्स अशी तशी पडलेली आहात इगोजेक आनी बट तुमच्या आदाराची गरज आसा. आय ओन्ली वांट डिझायर टू सेव दीस चर्च. लेट मी से वन्स अगेन टू सेव दीस चर्च. ही आमची भावार्थाची खुणा तुमची जायत जाणां आदार दिला. तुमच्या भावार्थाची खुणा आमच्या पुर्वजांनी घडये सांबाळून दवरल्यो त्यो आमी सांबाळून दवरया. तेच बरोबर आयचो कार्यावळ जायते भशेन आसात. आतां आमी बिशप उलोवंक सोदताले 2 उतरां उलयतलो मागीर आशिर्वाद जातलो. आशिर्वाद जाल्या उपरांत हांगासरली परंपरे प्रमाणे हो पात्रोण गळ्याचो वो दुयेंसाचो हे खातीर कोणाक गरज ते भाशेन आमी वाती बेजार केल्ले आसात ते तांचे गोंगडेक लायतले आनी मागणें करतले. मागणें जाल्या उपरांत आमचे भावार्थाची परगोडणी एक पुरसांव जातलें. पुरसांव जाल्या उपरांत आमी मागीर परतून साबराचो आशिर्वाद घेवन आमी चड वेळ पिळ्यार करचें ना जातले फास्ट आमी वेतले. तेच बरोबर बाबणो आयज म्हाका हावजी आहा थंयसर हावजी आहा हांगासर एक ट्रेडिशन आहा हावजी आसतली ती हावजी तुमी येवची. तेच बरोबर सांजे एक तियात्र आसा उनीक मोग खंय कोणाचो देराचो
तो पळोवंक तुमकां मागीर मोगाचो येवकार. तेच बरोबर ऑर्गनायज करतले आमच्या भावांक जो हांव मेन्नोजा आनी दुसरे भाव भयण आसात तांकांय हांव काजंतान दिवन वचता. तशें म्हजे बरोबर आवडटली जाय ते भाव भयण आसात सगळ्या नांवां घेवन वचून हांव तांकांय हांव दिन वाचता तुमच्या उदारपणा खातीर, तुमच्या बऱ्या उतरां खातीर आनी तुमच्या त्यागां खातीर. देवान आमची सगळ्यांची आशिर्वाद घालूं. एक सगळ्यांची नांवां घेतलीं जाल्यार म्हाका आनी एक अर्देवर वयतलें म्हणून म्हाका नाका. सगळ्यांक काळजां मनां धरून हे वेळार आमी आशिर्वाद घेवंक तयार जातले. बिशप यू वॉन्ट टू से फ्यू वर्ड, यू आर फील फ्री. स्वाती हांव केले भाशेन फादर नातालियान ताका देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक तेणें आफोंक नासलो जाल्यार हांगा पावपाच नासलो. ही तुमची सोबीत इग्रोज पळोवपाचो नासलो. तो ताका म्हाका आमंत्रण दिलां म्हणून हांव ताका केले भाशेन दिनवासता. हांव रिटायर जाला कित्याक हांव बरो नासलो, जायते फावटी बरो ना जालो. आनी एक दीस बरो नासतना चलोवंक पासून जायनासलें तेन्ना नुन्सियो म्हाज्या घरा येयलो म्हाका पळोवंक. आनी हांवें म्हटलें एक्सलन्सी हांव रिटायर जावंक सोदतां. आनी ताणें म्हटलें बरय म्हाका. हांवें बरयलें, जबाबूच ना, एप्लाय नो रिप्लाय म्हटले भशेन. आनी मागीर परतून म्हाका पणजे तो मेवलो तेन्ना बिशप हावसाचेर. हांवें म्हणलें वॉट हॅपन टू माय एप्लिकेशन? नाव यू आर फायन, माय यू वॉन्ट टू रिजायन? आय सेड नो, आय एम फायन बट यू डोंट नो वेन आय गेट सीक. सो ही सेड श्युअर यू वॉन्ट टू रिजायन? आय सेड येस. आनी मागीर परतून धाडलें एप्लिकेशन आनी ताणें म्हाजें रेजिग्नेशन मान घेतलें. ते पासून देवाक दिनवासता. हांव रिटायर जालां बिशप कहो, पूण ड्रायव्हर कसो जावंक ना. तो आजुनूय गाडी चलयता. ओके. आतां रिटायर जाले उपरांत हांव पडलो, म्हाजो पांव मोडलो, सकयल बॉल फुटले म्हटले भशेन स्टिलाचो घाल्लो हात. केन्ना केन्ना दुखता, पावणे चडोवंक जायना, सारकें चलोवंक जायना. पूण देव सांबाळता म्हाका. देव म्हाजे थंय व्हड वस्तू करता. जायते मिलाग्री देवान म्हाजे थंय केल्या. म्हाजें इतलें तुमकां सांगूंक सोदतां, तुमचो विस्वास, तुमचो बावाड घट धरा देवाचेर. तुजो विस्वास म्हाका उगडास आसा. मिसांव काम करतना भाशीन वसोंक म्हाजे 10 पयशे आसताले आनी तेन्ना 1 रुपया लागतालो भाशीन वसोंक. हांव म्हणटा देवा तुका चलोवंक गेलो रावंक जावं, वयता चलोवन 17-18 किलोमिटर. नाल्यार तूं म्हाका कितेंय दी. कोण नाल्यार कोण येवन दितालो, फादर तुजे मिसाचे पयशे दिवंक नासले एपे आहा. केन्नाच म्हाका चलोवंक पडोंक ना. देवाचेर विस्वास दवरल्यार सगळें जाता. देवान हांव सीक जालो तेन्ना दोतोरान सांगलेलें हो 10 वाजता पासून रातीक मरतलो म्हणून. आनी दुसरे दिसा डॉक्टर येयलो तेन्ना विचारलें रिसेप्शनान आनी वॉट टायम डीड बिशप डाय? आनी ताणें म्हटलें नो स्टील ए लायफ. ओके. देव खरें मिलाग्री करता. देवाचे बाबाड धरया आनी देव आमकां पावता. आय विश यू ऑल ए व्हेरी व्हेरी हॅपी फीस्ट डे. गॉड ब्लेस यू. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. सत्पदार देव बाप आनी पुत्र आनी पवित्र आत्मा तुमचेर, तुमच्या कुटुंबांचेर, तुमचे गांवचेर आनी पॅरिशाचेर देवान भरपूर आशिर्वाद घालूं. बसुयात. क्रिस्ताच्या मोगान खुशालकायेन आमी धाडटा. Madhun ke bol amka
आमचे बसोर विनोदी कोण Christus बसलांती आमकां फावो जावच्या प्रार्थुया सर्वेस्परा भाग्योन ब्लास रक्षाचे जतनायेन काल प्रार्थना करतले तुजे पोरजेची मागणी आयक अशें ह्या संवसाराच्या जिवितान शांती फावो कर आनी सासणान जिवीत जोडूंक आदार दी ह्या मागता त्या तुज्या पुता जेजूचे नांवी देवाचो आदार सदांकाल आमची ताय She